हे बघ, हे उदीक पळय, गाडी पळय, चल चल. हळू चल, हळू चल. हे बघ, आता हाऊच चालता बरं कितलो. ही परिस्थिती हा म्हापशेची खोर्ले वाठार प्रभाग नंबर 17, 16, 17, 18, 14, 15, 16, 17 ते वयसून जे उदीक येता. आता हेंच्यांनी कितें केला, उदीक थोडे आता बांयनी भरतात आनी कितें भरतात, सगळें चालूच आसा. हे पळय दाखयता हांगा बरीचसा फुडें वचपाक सुद्दां पळयात ही परिस्थिती. ओवरफ्लो जाता पळय. आं ही बिल्डींग पळय, हे आतां नाला पळय, नाला ओवरफ्लो जाता. उदीक पळय कशें रस्त्यार व्हांवतात ते तुमकां दाखयता पळय. हे पळयात लोकांच्या घरांनी उदीक पळया कशें कितें ते. हे पळय ही खोर्लेची गजाल. हे पळय हे म्हापसा खोर्ले आता आमोलेन पावला हांव. आमोलेली गजाल. हे पळय उदीक पळयात तुमी. चलोंक जायना, उबो रावपाक जायना, पांय व्हांवन वयतात, इतको उदकाक फोर्स आसा हांगल्या. हे पळय म्हापसा खोर्ले पळयात तुमी गजाल. हे पळय लोकांच्या घरान उदीक केले, लोकांच्या दारांनी उदीक वयता. हे चालूच आसा, वर्सान वर्स चालू आसा. घरान उदीक येला, घरान उदीक येला. आं हे पळय अशें खूब फुडें चालू आसा. हे आमचे परिस्थिती म्हापशा शहराची. आनी म्हाका अशें म्हणूनशें दिसता, जर BJP हे म्हापशेच्या आमच्या आमदाराकूय हांव विनंती करता, म्हापशेच्या आमदारान हेजेर आतां केन्ना लक्ष दवरपाक रावला कळना. कित्याक लागून म्हणटा की आमी म्हणटा सरकार हेंचे कडेन नासता म्हणटा, आपूण ओपोजिशन ना. आतां तुमी रुलिंगान आसा, तुका फोर्स आहा न्हू, चलपाक जायना पळय. म्हणजे पांय पळय, पांय पळय, पांय व्हांवन वयता. गुरू उदीक येयलें मरे, वर्सां चालू आहा मरे, वर्सां अशें आसतलें. हे पळय हे आयची परिस्थिती. 30 जून सकाळी फुडें आतां हांगा तेरुसात आमी दाखयल्ले, एका टीव्हीन दाखयल्ले, इलेक्ट्रॉनीक मिडिया गोंयची, तेतून हे व्हिडिओ सांगलेले. ह्यो आयचो फ्रेश व्हिडिओ. हे आतां पावसान आतां फुडल्या वर्सा करतले काय कितें करतले खबर ना. हे उदीक सगळें आमचे तारी कडेन नालाक चल्ले, हेका चल्ले, तार रिवराक चल्ले. हे पळय लोक चलतात पळयात तुमी. ही परिस्थिती, ही पळय ही म्हापशेची परिस्थिती. हे पळय ही परिस्थिती. हे पळय हे पळयात लायव्ह पळयात तुमी ही परिस्थिती म्हापशा शहराची खोर्ले वाठारात.